गुड फ्रायडे इस्टरा पयलीचो शुक्रार, ज्या दिसा क्रिस्ताव लोक येशू ख्रिस्ताच्या जिणेच्या योगदानाची याद म्हण मनयतात। क्रिस्ताव धर्माच्या सुरवेच्या काळासावन गुड फ्रायडे हो दुःख, तपश्चर्या आणि उपास करपाचो दीस म्हण मनयतात। गोंयांतय हो दीस मनयलो। पळयात काय खीण। आमी 3 दीस जेजूच्या पास्कांचो गूड समारंभ केलो। कालचो दीस आमी जेजूचे रात जेवण केलेलें तें नियाळ्ळां। पाद्रीपणांचो संस्कार एकामेकाचो मोग। आयज आमी जेजूचे कोश्ट मोड नियाळ केलो। जिबी दितेले कोश्ट, जिबी दितेले जेजूचे मोड। भाव भयणांनो, कालच्या दिसा आमी जेजूच्या निमण्या जेवणांत वांटो घेतलो। कालच्या दिसा आमी 3 गणितांचेर नियाळ केलो। जेजून आपूण यादनीक आमकां सगल्यांक आपल्या यादनीकपणान जेजून वांटो दिलो। दुसरे सुवातेर आमी मिसाचे भेटेंत सदांच आपणाचो उगडास करूंक मोरोपर्यंत आमकां ही मिसाची भेट घडोवन दवरली आनी आमकां सगल्यांक मोगान जिवंक, एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवंक आमकां ही आज्ञा दिली। हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात म्हूण। आनी आयज जेन्ना जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ करूंक आमी निमणो शुक्रार ओ पवित्र शुक्रार आमी म्हणटा। आयज सकाळीं आमी आमचे फिरगोजेन कुर्साची वाट जेजू सांगातात तांतली आनी कुर्साचे वाटेंत वांटो घेवन आमी जेजूच्या कोश्टांचेर नियाळ केलो आनी एक एक स्थानांत एक एक घडीत एक एक घडणी घेवन आमी नियाळ करून आमच्या जिवितांत येतोल्या कुर्सांक फुडो करूंक आमकां आदारूय मागलो। माना दिवन पोसली, उत्तम देसांत हाडली, थोरी तुवें म्हाका तुज्या सरवंडाक अनउपकारी काळ। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।